सांग्यार कुर्डी गावात सेक्रेड हार्ट ऑफ जिजस कपेलाचे फेस्त जाले. कुर्डी हो धरणग्रस्तांचो आदलो सोडिल्लो गांव. सध्या धरणात उदक कमी आशिल्ल्यान थंय वचूंक मेळटा. कुर्डीकार थंय आशिल्ले आदले कपेल आनी देवळांत आतां उत्सव करतात. फाटल्या दिसांनी ह्याच सुवातेर सोमेश्वराचो उत्सव जाल्लो. आज पळोवया कुर्डीचे फेस्त. आसोळणा दोन गाडयांचो एक्सिडंट. गाडी दुसरे गाडयेक मोकून न्हंयत पडली. एका मोटारीन आसोळणा पुलाच्या मातशा आयल्यान दुसरे कारीक धपको दिलो आनी फुडें वचून कार डायरेक्ट साळ न्हंयत पडली. कारीच्या ड्रायव्हराचो कंट्रोल केलो. मोटारींतले चार जाण बरे सालवार, मातसो माल लागून सुटले. चारूय जाणांक हॉस्पिसियोंत घाल्ले. उपरांत क्रेन घालून कार साळ न्हंयतल्यान भायर काडली. खेळया एक ब्रेक.